हे आमच्या कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे MLA बाब अतुल वाघ तुझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन लँडस्लायड जाला. हांव मुद्दाम येयला कितें हे जे घर आसा तें म्हाज्या फ्रेंडाचें क्लिफ वाजाचें आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें जाल्यार हांव मुद्दाम विजिटाक येयलेलो आसा. हांवें आमच्या आमदाराक फोन केलो येवच्या पयलीं. सो आमदार म्हणटा आपूण ऑलरेडी स्पॉटार आसा आनी म्हाका दिसता आमचो आमदार कुठ्याचो इज व्हेरी इफिशियंट कित्याक तेणी सगळे बाकीचे जे फायर ब्रिगेड जाले मामलेदार डिपार्टमेंट सगळे डिपार्टमेंटाक तेणें ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें आसा. हांव फक्त एज अ फ्रेंड्स म्हणून हांगा येयलेलो आसा अतुल बाब आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें जें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेच्या घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटलें आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनाक. बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना. सो हो विशय तुमी जाणा आसतलो ऑलरेडी लँड स्लायडिंगाचो विशय हांवें एसेंब्लीन मारलेलो पब्लीक एटेन्शन हाडलेलें लँड क्वेश्चन आवरान मेन्शन केलेलें आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट असले इश्यूज आसा पळय तेचेर डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीन आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले आसा. लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी रुल्स चेंज करून तेंच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जावंक जाय. कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागतले जाल्यार ताका लॉंग प्रोसिजर जाता. सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी. म्हाका दिसता कितें हो परत जाय जाल्यार आमी परत हांव आनी म्हजो कलीग बाब हातून परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी CMा कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू कुंवटरे कडेन डिस्कस केला. डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचेर काम करपाक घेवपाची गरज आसा. आनी कितें इश्यू जालो? किचन हाडलेलें आनी तेन्ना एक धाकलो आवाज येयलो म्हाका आनी हो धांवन येयलो एक आवाज येयलो म्हणून मागीर ओम पळयल्यार आपूण पळयता वचोन आनी तूं आनी फाटल्यान वचनाका तेदो म्हणल्यार घरा घरा कोणतो आवाज येयलो आनी सगळीं जाणां विचारलें आनी सगळें उजो येवन बी आंगार पडलें. हांव मागीर धांवन तुका येयलें. कांय जावना तुका? ना कांय जावना. कितें जालें केन्ना इन्सिडेंट जालो आनी टेल समथींग अबाउट इट. सुमार 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर वर्सांनी जेवण येता म्हणून मामी म्हजी किचनान हाडली आनी थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली. आनी भुरगीं घरा हाडली आयज संडे जावन भुरगीं घरा हाडली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता असो मर्मुगांव MLA संतोष पानोळे ताकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशय. सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून. आय थँक माय बोथ MLA माय पडतली MLA अतुल वाघ आनी मर्मुगांव MLA संतोष पानोळे एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली. तलाटी पावलो मामलेदारा कडेन उलयले ते कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्ली आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले. सद्याक कितले डॅमेज जाल्ले आहा? कितले एरिया डॅमेज जाल्ले? किचन मोस्टली किचन हाची डॅमेज जाल्ली आसा. फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडींतलो किचनांतलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा. सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हण आयकलां हांवें. आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजे एक फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा तेजे घराक रूमाक एक क्रॅक येयल्ले आसा. सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिट्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा? सिट्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेले फाटल्या हिलॉकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा देंवपाक शकता. सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर. लँडस्लायड जाल्लो आनी एक घर डॅमेज जाल्ले आहा ती बायल भितर आली ती मिरेक्युलसली एस्केप जाली. कितें सिट्युएशन आहा सद्याक आनी कितें सांगपाक सोदता? पयलीं सद्याक आमी पडटाली नवो पालमार माडान ते बुदावा कडेन कपला सायडीन आमचे क्लिफ वास हाचें घर आसा आनी थंयसर हो लँडस्लायड जाला. लँडस्लायड बरी व्हडली फोडपां येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान पडलेलीं आसा आनी घरो बी भरपूर डॅमेज जाल्ले आसा आनी ते घरूय मातशे नोड्याचे आसा ताका लागून ती नोडे बी फुटले आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा हें. हाचेर आमी आतां सगळे आमी डिपार्टमेंटान आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा. तो वास्को सर हांव ताका हांगासर कालच्यान देव बरें करून लागले ते वास्को साकून तो हांगासर हे स्पोटार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा. आनी म्हाका दिसता ही जी फोडपां जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा. म्हाका ते ब्रेकर हाडून
कितें जाता जाल्यार तेजेर सिच्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाच्यो ना करपाच्यो ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें. सद्याक इंजरी वगैरे काय इंजरी सद्या इंजरी कांय ना पूण तरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाली. तेजी माय किचनान आसली, ती किचनान तेन्ना बेगीन कितें आवाज येयलो म्हणटकीर भायर सरली, ताका लागून ती गाडी सेफ जाली. देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली तर सेफ जाली. सर आता सद्याक फायर ब्रिगेड मामलतदार येयल्ले आहा न्हू? सगळे डिपार्टमेंटाचे आमी ऑलरेडी फायर ब्रिगेड आपयले मामलदार तालाटी बी आसा ताणें रिपोर्ट ऑलरेडी रेडी केल्लो आसा आनी तो गव्हर्मेंटाक फॉर्वर्ड करतलो. कंटिन्युअस पावसा लागून जालो म्हणटा तो? म्हाका दिसता हे आमचें करताली न्हू पूण बाकीचे ऑल गोवा लेवलाचेर देखून जो इन्सिडंट जाता पावस चड पडलो आनी म्हाका दिसता ही माती मोव जायत वयता आनी ती आसता आमची घरां दोंगराक तेंकोन आसा म्हणटच ती आमकां मातशें इल्ली डिफिकल्टी आसा. तो आख्खो जी लायन आसा नो पालमार जो आसा ती आमची जायते लोकांची घरां दोंगराक तेंकोन आसा आनी हो इन्सिडेंट जाता. लास्ट टायम एक जाल्लो सेम जाल्लो आनी पडी जाला आनी रिस्की आसा. हे भाशेन पावस पडत रावलो जाल्यार म्हाका दिसता हे भाशेन प्रॉब्लम जायत जावपाक शकता.